On the count of 3, requesting them to please pull the ribbon, and all of you all to please put your hands together. 1, 2, and 3. I now request our Sarpanch of the village Panchayat, Mr. Joseph Sequeira, to deliver the welcome address. And thank you for coming over here for the inauguration of our Saturday weekly market, which is actually this is the market of Kumridad of Kalangut. The property belongs to Kumridad of Kalangut, and we thank first of all the attorney Agustin Purienza, President Anthony D'Souza, and Madam Julia Mascarenas. Right? चोडान चोड देव बरें करूं तुमकां, कित्याक ही सुवात आमकां तुमी डेवलप करून दिली म्हणून ही तुमची सुवात. पूण कितें जालें की पंचायतीन डिसिजन घेतलें की हांगासर हे नितळ जावपाचें म्हणून. आनी अशें आसतना एक दीस आमची आदली डेप्युटी सरपंच गीता परबान ताणें काम स्टार्ट केलेलें हांगासर. सो हांव तितल्यान पावोन सरलो. गीता कितें करताय गो म्हटलें. सो मार्केटान टायल्स घालता, कित्याक हांगासर सगळें रेबोट जालेलें. सो त्या दिसा सावन आमी मागीर आख्खे पंचायतीच्यान सगळे मेंबर्स येयले आनी आमी हें काम स्टार्ट केलें. आतां स्टार्ट करता आसतना थोडे टायल्स घातले, मागीर आमी शेड घालया, मागीर आनीक शेड घालताले नितळ करता आसतना. तो भाटकार येयलो एकलो आनी लागलो तो आपणाच्या भाटान तुमी कांय घालनाका. मागीर बरें म्हटलें आमी दुसरे कोमनीदादीच्या भाटान गेले आनी कोमनीदादीच्या भाटान करता आसतना आमकां खूब तेंको मेळ्ळो आमकां कोमनीदादीचो. आगस्तीन, मागीर एंटनी आनी जुलिया. कित्याक नाजाल्यार हो मार्केट तशेंच चेक कितें आसतालें पळय पावसान चलोंक जायनासलें. एक दीस आमकां तशेंच आयकूंक येयलें की एकलो दिसता म्हाका येयलो आनी मार्केटान आनी निसरलो आनी पडलो तो. आनी तेका लागून उखळ्ळो तेका आनी तो म्हणालो पळय रे हांगासर निसरोन सोमतो पंचायतीन भितर पावता म्हणून. सो त्या पासून आमी तें डिसिजन घेतलें की खरेंच हांगासर मार्केटाक इल्ले टायल्स घालूंक जाय आनी शेड घालूंक जाय. लोक सगळो पावसान भिजून मार्केटाक येतालो. सो आमी हें चिंतलें सगळें आनी मार्केटान आमी आमच्या कोमनीदादीक तेची परवानगी घेतली आनी आयज हें मार्केट आमी हें करूंक पावल्या. सो तें करता आसतना हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा म्हजे डेप्युटी सरपंच आनी एनी फेर्नांडीस आनी म्हजे 5 मेंबर, सगळे 5 मेंबर. खूब वावर केलो तेणें सगळ्यांनी. आनी हो वावर करता आसतना आमकां खूब प्रॉब्लमूय जाले. पूण प्रॉब्लम न्हू, ते सगळे लोक सपोर्ट करताले, प्रॉब्लम नासलो. पूण लोक सपोर्ट करून आमकां अशें दिसलें की आमी बरें करता म्हणून. सो बरें करता करता आमी फुडें पावल मारलें. हांगा मातशें काम करूंक जाय. मागीर आमचो व्हिडियोचो एप्रुवल जाय आसलें आमकां हे सगळे टायल्स घालपाक. सगळे ते टायल्स जमनीक घातले ते पंचायतीचे. आनी जे शेडी घातल्या ती आमकां एक गोवन हेरिटेजीन दिल्या, एक टिटो गोयस प्रियन्सर दिल्या, एक एडगर आपोन्सर दिल्या आनी एक टिटोस बागा तेणेन दिल्या आनी एक महेश्वरी म्हणटा तेणेन. कित्याक लोकड मातशें मारप. सो ते पासत एक शेडीक 3-4 लाख लागता. सो ते सगळे तेणेंनी सपोर्ट केलेले आसा. आनी जे